देशात पट्टेरी वाघांची संख्या दिसांदिस देवत असा. वाघाचे संवर्धनाक ॲक्टिव्हिस्ट लोकांक जायते फावट उलो मारताना दिसतात. आता माणुसकेक कलंक लावपी एक गजाल घडल्या. कर्नाटकाच्या चामराजनगर जिल्ह्यातल्या हुनर वाठारात 5 वाघांची हत्या, तातूंतली एक वाघीण विख्य घालून मारला अशी म्हणडोबाव मेळटा ते म्हायती प्रमाण खंय एका मेल्ल्या गोरवाचेर खंय विख्य घातिल्लें. या प्रकरणात 6 जाणांक धरल्या. कर्नाटकातल्या चामराजनगर जिल्ह्यातल्या हुन्नूर तालुक्यात बुधवारा एकाच ठिकाणा म्हणजे एकाच वनक्षेत्रात 5 वाघांचे मृतदेह सापडल्यान देशभरात या घटनेक लागून खळबळ माजिल्ली आसात. या घटनेची माहिती मिळाल्या उपरांत सेंटर गव्हर्नमेंट आणि स्टेट गव्हर्नमेंट मिळून संयुक्तरित्या हेजो तपास करीत आसात आणि आतापर्यंत या प्रकरणात 6 जणांका अटक केली आसात. तेजेतले 5 जण आसात ते हुन्नूर या तालुक्यातले आसात आणि एकटो आसा तो तमिळनाडू हांगासरलो आसा. तांकां या पोलिसांनी आणि वन विभागाने अटक केली आसात. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार या वाघांचो जो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट शुक्रारा येयल्लो आसात आणि तेज्यात विषबाधा जावन ह्या वाघांचो मृत्यू जाल्याचे स्पष्ट केले आसात. त्यानुसार मिळालेल्या माहितीनुसार त्या वाघांचो जो मृत्यू झाला त्याच काळात ह्या वाघांनी एका गायीक मारलेली आणि शिकार केली आणि त्या वेळाचेर ती गायीक शिकार केली. त्या गायीचेर आंगाचेर कोणीतरी केमिकल किंवा विष शिंपडले आसतले आणि ते खाऊन ह्या वाघांचो मृत्यू झाला आसतलो अशी माहिती प्राथमिक तपासांतल्यान फुडें येयल्ली आसात. ह्या घटनेची माहिती मेळाल्या उपरांत केंद्र सरकारानही एक तपासा खातीर विशेष पथक स्थापन केल्ले आसात आणि ते पथक हांगासर जे घटनास्थळाचेर धाडिल्ले आसात आणि ह्या पथकाक आसा ती पुढील 2 आठवड्यात या प्रकरणाचो तपास करून अहवाल सादर करपाचे सूचित केल्ले आसात. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार कर्नाटकाचे वनमंत्री ईश्वर खंड्रे यांच्या उपस्थित काल या वाघांचेर अंत्यसंस्कार करण्यात येयल्ले आसात आणि त्या प्रकरणाचो सविस्तर तपास आसा तो कर्नाटक आणि सेंटर गव्हर्नमेंट मिळून हे संयुक्तपणे करीत आसात. स्टुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे.